दुखपी शीर दामले उपरांत हाय जाता तशें गोवा 365च्या कालच्या ग्राउंड रिपोर्टा उपरांत भलायकी खात्याचें जालें। नेस्टीव कुतिनो, प्रशांत नायक आनी यशवंत नायकान 108 सर्व्हिस स्कॅन केली। गोवा 365 तितलेच खरसाणीन दाखयली आनी भलायकी मंत्र्यान ताची दखल घेत 10 वरां भितर असोळणा, कुंकळी, नावेली आनी लोटले हेल्दांनी ॲम्ब्युलन्स सेवा सुरू केली। पळयात रमेश नायक रावताचो फॉलोअप रिपोर्ट। गोवा 365 तुमकां दाखयता की काल जो आमी न्यूज हायलायट केल्लो की 108 ज्यो आसात ह्यो सगळ्यो जे VIP आयले कडेन आसात, ह्या VIP फुडें आसात आनी जे एक्सिडेंट जावन लोक रस्त्यार पडून उरतात, एक वर ॲम्ब्युलन्स येना, हेजेर आमी न्यूज दाखयलो आनीक आमकां खरेंच बरें दिसता। आनीक आमी थँक्सूय म्हणटात जो हेल्थ मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे हेका की तेणे विदीन एक 10 वरां भितर ज्या जाग्यार ह्यो ॲम्ब्युलन्स नासल्यो, वसोळणा नासली, कुंकळ नासली, त्याच बरोबर नावेली नासली, लोटले नासली, ह्या जाग्याचेर 10 वरां भितर ह्यो ॲम्ब्युलन्स ज्यो आसात ह्यो पावल्यो आनी तेजे मॅसेजी आमकां लोकांनी दिले कडेन आसात। आमी इतले सांगतात जो पर्यंत आमी असले हायलायट करनात आनी जो पर्यंत हेका रिस्पॉन्स मेळना तो पर्यंत आमी ह्या ज्यो केसी आसात हेजे आमी फॉलोअप करीत रावतले। आमी इतले म्हणटात की हे ज्यो ॲम्ब्युलन्स आसात ह्यो रस्त्यार उरपाच्यो, रस्त्यार जे कोणाक कितें जाता तांकां व्हरपाच्यो, पूण हांगा कितें जाल्यार कोणाक खबर ना की ह्यो सगळ्यो VIP राखों रावले कडेन आसात। आमकां इम्पॉर्टंट VIP न्हय, आमकां इम्पॉर्टंट लोकांलो जीव आनी ह्या लोकांले जिवा खातीरच हांगा ह्यो 108 ज्यो आसात ह्यो हांगा आसल्यो। आतां बरें दिसता की रोखडेच हेचो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनीक 108 त्या जाग्यार पावली म्हणून। कुंकळेचो नेस्टीव कुतिनो, मडगांवचो प्रशांत नायक आनी 108चो आदलो कर्मचारी यशवंत नायकान दक्षिणेंतल्या हेल्थांतल्या ॲम्ब्युलन्सींची वस्तुस्थिती खणून काडली। ताची दखल भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन घेतली म्हण तांकांय बरें दिसलें। तांणी आज परत गोवा 365 कडेन आपल्यो प्रतिक्रिया दिल्यात। गोवा 365 थँक्स म्हणटात पयलीं, कित्याक जे सामान्य इश्यू तुमी घेवन हांगा लोकांक मातशें न्याय दिवपाचें काम 365 केल्लें आसा। अशीच एक घटना 365 हायलायट केल्ल्यो, कित्याक 108 पळय आहा ही हॉस्पिटल्स आहा ती यूज करतात। इवन मारगांव डिस्ट्रिक्ट म्हणत नाजाल्यार प्रायमरी हेल्थ सेंटर म्हणत, हे कितें करतात 108 आहा तांकां त्या भितर पेशंट घालतात आनी डिस्ट्रिक्टा प्रायमरी हेल्थ सेंटरांतल्यान डिस्ट्रिक्टा धाडटात आनी तेन्ना प्रॉब्लेम कितें जाता 108 तेन्ना एमर्जन्सी कितें आसा तेन्ना 108 पावना आनी लोक बोळा मारतात। 2 वरां 3 वरां लेट जालें म्हणटात 108। पण हेजें मेन कारण अशें आसा की त्या हॉस्पिटल्स जी आहात ती कितें करतात 108क आपले पेशंट घेवन कॅज्युअल धाडटात आनी ताका लागून 108चे प्रॉब्लेम जाता। हें गोवा 365 काल हायलायट केलें, ताका लागून काही हॉस्पिटलांनी ह्यो सद्याक 108 यूज करपाच्यो कमी केल्यो म्हणून आयकलां, अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें। गेले त्या वर्साक म्हणजे काल 2024 31 डिसेंबराक आमी एक न्यूज हायलायट केल्लो ॲम्ब्युलन्सा वयल्यान की सावथाक जी ॲम्ब्युलन्सां आसात ती खंय आसात तें आमकां खबर आसूंक ना। पूण जेन्ना आमी हो न्यूज एक गोवा 365 मिडियांतल्यान हायलायट केलो तेन्ना आमकां एक सारको गूड रिस्पॉन्स मेळ्ळो। लेस दॅन 24 hours ऑर आमच्यांनी म्हणूंक जाता लेस दॅन 12 hours गव्हर्मेंटान एक्शन घेयली आनी ॲम्ब्युलन्सां खंय बेकार आशिल्ली तीच हॉस्पिटलांत हाडली आनी आमच्या रस्त्यार पावली। काल एकाच लागून आमचे जायते जाणांचे जीव सांबाळ जाले। तशेंच आसोलना, वेळणी, कुंकोली, नावेली, नुवे
एम्ब्युलन्साक आसोंक ना तेच आज आमकां आमचे सिक्रेट एजंटा वयल्यान आमकां कळ्ळें आनी आमकां एक वालोर दिवपाचो म्हणल्यार सगळे आमचे लोकांनी आमकां एप्रिशिएट केलें. तशेंच गोवा 365 एप्रिशिएट करून आनी आमकां हो न्यूज हायलायट केलो म्हूण हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे विश्वजीत बाबान हें एक्शनां सिरियसली घेयलां म्हूण हांव तेमकांय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या इन्फ्रास्ट्रक्चरा वयल्यानूय आनी आमच्या मारगांव हॉस्पिटलांक जे इक्विपमेंट नाय आनी आमचे जे सावथांतल्यान बांबोली GMCक वचोंक पडटाय तीच इक्विपमेंट आमच्या साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांक हाडूंक म्हूण मागता. म्हाका दिसता विश्वजीत राणेन हेजेर एक्शन घेतलो आनी आमच्या लोकांची सगळी जी त्रास पडटात ते साउथ गोवाक आमच्या सोंपतले म्हूण. इतल्याचेरच ही कथा सोंपना. VIP परस सामान्य मनशांचो आवाज उंचायेर व्हरपी गोवा 365च्यो बातम्यो पळोवप्यांनी उपकार मानले. आयकात फोनावयल्यान दिल्ल्यो कांय वेंचीक प्रतिक्रिया. भाऊ देव बरें करूं. नावेली बाणावले गाडी स्टार्ट जाल्यो नायटी सामके धाडल्यो गाडी सान जीव सोडीत सान ड्रायव्हर धाडले सगळे धाडले गाडी सारकेल्यो बाणावले येयले आनी नावेली आत्तां स्टार्ट केल्या ऑन रोड केल्या गाडी. भाऊ वालोर रे तुका देवापा बरें दिसलें. बरें जावं तुगे भाऊ आमी घातले म्हण बरें जावं तुजें. सर हॉस्पिटल साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स आसा पळय गव्हर्मेंट हॉस्पिटल्स हे 108 यूज करतात. आपली कामां कॅज्युअलिटी शिफ्टिंग टू बांबोळी तसली कामां शिफ्टिंग पेशंटा लागून 108 यूज करतात. ते त्यांची 4 गाडी आसा. साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत 4 एम्ब्युलन्स आसात पूण ते 4 एम्ब्युलन्स आसतना सुद्दां ते 108 यूज करतात शिफ्टिंगां. आनी मागीर तांगे शिफ्ट चेंज जावपाक 2 वर आसतात. ताचे पयलीं ते पेशंट घेवन वचनात 108 बरोबर धाडटा. मागीर 108 एमर्जन्सी जेन्ना मागीर एक्सिडेंट जाता पळय तेन्ना 108 मेळना. मागीर लोक बोवाळ मारतात 108 1 वर लेट आयली 2 वर लेट आयली. ती कितली पयस सावन 108 येता ते कोण पळयना. आनी सेकंड म्हणल्यार सर ते काल तुम्ही नावेली गाडी ना म्हणून तुम्ही बोवाळ मारतरे सांची मागीर ते नावेली गाडी स्टार्ट केली सर. आनी सर तुमकां व्हेरी मच थँक्यू. तुम्ही ते बोवाळ मारताय 108 लागून ताका लागून ते एम्ब्युलन्स ताणें हाडल्या. अजून आनी एक सर म्हणल्यार ते ऑडिट कॉन्ट्रॅक्ट दिता तेन्ना ऑडिट करना ते मागीर गाडयांचे. एक फावटी कॉन्ट्रॅक्ट दिली की सगळी काबार जाता. ऑडिट करपा जाय न्ही सर तेणी गाडयांची खंयची गाडी आसा मोडल्या कितें जाली ती. हेच सर हे मातशें तूं पळय आनीक तूं परत हे वयर काडटा म्हणून मातशें तेंगे कितें तरी जाता नाजाल्यार कोणूच लक्ष दिना तांकां सर. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी मुझैफ शेख.